बापाक भेटून सगळीं एकठांय जायात देवा मोगाक गायात देवा उतर आयकून जिवीत बापाक भेटून सगळीं एकठांय जायात देवा मोगाक गायात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आयचे हे मीस भेटयतात विन्सेंट डिसोजा हाच्या आत्म्या पासत. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान ताच्या आत्म्याची काकलूत करूं आनी ताका सोर्गीचें सूख फावो जावं. तेच भाशेन आमी ह्या मिसांत हे मीस भेटयता ऑल्सो ऑफर्ड बाय Julia for the speedy recovery of Tony Fernandez from COVID-19. ह्या मिसांत मागुया देवान ताका बेगीनूच बरो करूं म्हणून आनी तेच भाशेन ताच्या आख्खे फॅमिलीक. वी प्रे ऑल्सो फॉर द मेनी पीपल जायतो लोक जे ह्या दुयेंसान ह्या पिडांत बरी नात देवान तांकां पेकोवणी दिवंक ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन वी कंटिन्यू प्रेइंग फॉर स्वीडन फॉर हीज बॅक प्रॉब्लम दॅट द लॉर्ड हील्स हिम. मोगाल भोवणी भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत खोरी दूख धरून मोडुया. हांव पातकी स्वर्गोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागेवून सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसून आसलोली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसायलोली देणी आमकां फावो जावं हें आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवीन तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनी ताज्या आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी आख्या फालक्या मदें आडांनी भरलेल्या फालक्या मदें म्हाका व्हरून दवरलो. ताजे मदले सगळ्यांक ताणें म्हाका भोंवडायलो. ते फालक्याचे जमनीर खूब हाडां आसलीं आनी तीं सारकीं सुकलेलीं. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां जिवीं जावंक शकतात? हांवें म्हणलें, तें तूं जाणाय सर्वेस्परा दुनिया. आनी एक फावट ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडां विशीं संदेश दिवन तांकां सांग, सुकलेल्या हाडांनो सर्वेस्पराचें उतर आयकात आनी हे हाडांक दोनी सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव सुवास तुमचे भितर सोरसो करतलो आनी तुमी नव्यान जिवीं जातल्यांव. तुमचेर हांव शिरांतरां घालतलो, तुमचेर मांस वाडोशें करतलो आनी तुमकां खात येशी करतलो आनी तुमकां सुवास दितलो आनी तुमी नव्यान जिवीं जातल्यांव. हांव सोरीसपूर म्हूण तुमकां गोवन येतलें. म्हाका याज्ञा केल्या प्रमाणे हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दिता आसतना बोबाट जाली, गडगडो जालो आनी हाडांक
जोडून आयली. हांवें पळयलें आनी ती शिरांतरांनी भरली म्हाका दिश्टी पडली. तांचेर मांस वाडलें आनी तांकां खात येताली, पूण तांचे भितर सुवास नासलोलो. ताणें म्हाका म्हणलें, सुवासाक संदेश दी. मनशाच्या पुता, संदेश दी. सुवासाक सांग, सोरेस्पोर अशें सांगता. सुवास चारूय वाटांतलो ये आनी हे मेलेल्यांचेर सुवास सोड, तांकां जिवी जावं दी. ताणें सांगलोले प्रमाणे हांवें संदेश दिलो आनी सुवास तांचेर भितर आयलो. ती नव्यान जिवंत जालीं आनी आपल्याच पांयांनी उबी रावली, एक व्हड आनी ओरिश्ट पलटून. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां आख्खे इस्रायेलाचे घोराणे. तीं अशें सांगूंक भोंवतात, आमची हाडां सुकल्यात, आमचो बरोसो विरून गेलो, आतां आमकां कांयच उरोंक ना. म्हणटच तांकां संदेश दिवन सांग, सोरेस्पोर अशें सांगता, म्हजे पुरजे, आतां हांव तुमचे फोंड उकटे करतलो आनी त्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो आनी परतून इस्रायेलाच्या देसांक तुमकां पावयतलो. म्हजे पुरजे, तुमचे फोंड उकटे करतोच आनी तुमकां फोंडांतली भायर काडटोच हांव सोरेस्पोर म्हूण तांकां गोमोन येतोलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी नव्यान जिवन जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देसांत पावयतलो. हांव सोरेस्पोरान अशें सांगलां आनी केलां म्हूण तुमी वळखूंक पावतल्यात. उलयता तो सोरेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. अशें म्हणून सर्वेस्पोरान सोडयल्यांत तीं, दुस्मानाच्या चोपक्यांतलीं निवारल्यांत तीं, उदेंती थावन आनी अस्तोमते थावन, उत्तरेसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यांत तीं. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. अरण्यांत जंगलांत हेवटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं. तिकाण करूंक जाता तसल्या शाराची तांकां वाट मेळनासली. तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो, तीं जीव सोडूंक पावलोलीं. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. तेन्ना आपल्या दळडीरपणांत सर्वेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनी तांचे आट्याविट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. आनी तिकाण करूंक जाता तसल्या शारांत पावसोर बऱ्या मार्गान तांकां चलयलीं. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. तांच्या मोगा पासत मनशा खातीर केल्लें विजमितां पासत तांणी सर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो. कित्याक तानेल्लो वतमो ताणें दादोशी केलो, भुकेल्लो वतमो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोराक जय जय, तुज्यो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेस्पोरा, तुज्या स्वताच्या मार्गां वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. सर्वेस्पोराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. सादुकींक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंडोलाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, समोर तिचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाल केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो.
हो सगळ्यावण व्हडलो आनी पयलो कायदो, पूण हाचेच सारको दुसरो आसा तो हो, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समर्थ आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनू, हांव इगोर्जीन पॅरिशींत आसतना एक इगोर्जींत पातकूर आसतना पयल्या कुमुन्याच्या वेळार आनी ऑल्सो क्रिस्माचे साक्रामेंट घेवचे आदीं जेन्ना आमी भुरग्यांक दोतून घेतात, सम ऑफ देम दे केम. हांवें एक प्रोश्ट केल्लो एक भुरग्याक आनी टॉर्नेटाक लागून वेन ही वॉज टेकिंग द सॅक्रामेंट ऑफ कन्फर्मेशन, देवान मोइसेसाक 10 आज्ञा दिल्ले मोइसेसाच्या हातांत, आपल्या हातान बरयलोली. दुसरो समोर 29 10 वडी 9:10 ड्युट्रॉनॉमी 9:10 हांगासर बरयल्लें आसा. देवान जेन्ना हो समूर्त दिल्लो मोइसेसाच्या हातान, आपल्या हातान कांतोवन त्या लादयांचेर बरयलोली. कॅन यू से द 10 कमांडमेंट्स? आनी बरी करून सांगली ताणें. त्याच भुरग्याक व टॉर्नेटाक जेन्ना आनी एक 2-3 म्हयन्या उपरांत मेवलो, परतून ताका विचारलें, कॅन यू टेल मी द 10 कमांडमेंट्स? ही वॉज लॉस्ट. सांडलो नको तो म्हणूंक कितें. पयले 2-3 कितें म्हणलें आनी घुस्पलो. कित्याक लागून? दोतनीच्या वेळार वेन वी रिसीव द कम्युनियन, ओके पादविगार पात कोरा ते विचारतात सगल्यो मागण्यो, 10 कमांडमेंट्स, हांव पातकी, हें सगळें विचारतात. सगळें बरी करून टट करून म्हणटात. मागीर कितें करतात? फॉरगेट. कित्याक? म्हाका कसली गरज आहा तेन्ना हांव हें शिंकतां, गरज ना हांव वयतां. अशेंच घडटा. वॉट एवर यू स्टडी, यू शूड स्टडी फॉर लायफ. भुरगीं कितें करतात? धाकटीं भुरगीं शिंकतात एग्जामीक मार्क्स घेवपाक. एग्जाम जातोच दुसऱ्या दिसाक विचार कितें तें दे फॉरगेट, दे डोंट नो. तेच भाशेन आमचें जिवीत. आमकां कितली गरज आहा देवाशी आमी धांवून येतात, मागणी करूंक लागतात, देवा लागीं मागूंक लागतात. आमची गरज जाल्यो वी गेल्यो. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता 2 कितें कायदे आहा ते सगळे गरजेचे. पयले म्हणटात सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग कोचचो. म्हणल्यार हे पयल्यो 3 आज्ञा देवाक मान दिवंक. मागीर जेजू म्हणटा, पूण म्हणटा हाचेच सारको दुसरो आसा तो हो, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग करचो. द नेक्स्ट 7 कमांडमेंट्स. ह्यो 2 कायद्यांचेर सगळी समर्थ आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. मोगल भावनी भयणीनू, ह्यो 2 कायद्यांचेर आख्खें सोर्गीचें राज आमकां जर तर आमकां मेळोंक जाय जाल्यार इट ऑल डिपेंड्स हाव आय लिव दीज कमांडमेंट्स इन माय लायफ. जर तर आय एम स्टडींग ओनली फॉर माय नीड, आय वील फॉरगेट इट. समर्थ दीज कमांडमेंट्स हें जावंक जाय. देवाचें उतर आमचें जिवीत जावंक जाय. आमचें जिवीत, इट शूड बिकम आवर लायफ. जीसस शूड बिकम माय लायफ एंड दॅट इज वॉट आय एम कॉल्ड टू लिव. हें हांव कायदा आमी पाळटा तेन्ना आमी कितें म्हणटा, आमी नाजाल्यार आमी सुकलोलीं हाडां. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां इजिकेल प्रवाद्याक तो देव ताका दीस दाखयता. सुकलोलीं हाडां, पीपल विथआउट लायफ, इफ आय डू नॉट लिव द कमांडमेंट्स. लेट अस आस्क फॉर द ग्रेस ऑफ गॉड. देवाची कृपा मागुया आमी सदांच ताची आज्ञा, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जिवंक अँड बी फिल्ड, पीपल फिल्ड ऑफ द स्पिरीट. पवित्र आत्म्यान भरलोली मनशां आमी जावंक मागुया देवाची कृपा. सर्वे
सोऱ्या उड्याचे ही भेट तुका मागता तोशिको हे भेटेन घालता सूख तुका आमचें यादनीक पवित्र उतरां म्हणटलो बोरलून सार ह्या उड्या सोऱ्याचो आमची देणी करूं पावतलो क्रिस्ताचें कूड रगत ग्रास आमचो मोगल भावनी भयणीनो हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमच्या पयसवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा, आमचे समर्पण दोळेन स्विकार कर आनी भाग्यवंत पियुसाच्या शिकवणेक कान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावो त्या मानान आनी मोगान सेवूंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत पायस तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समरंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतोरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचेर नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गुठ परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमतांव. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतांव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीचीय काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर मृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत
ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगाय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तारणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरवंतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरें कोण मोगान हुशालकायेन काळजांत एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमचो दिसपटो गिराज करूंक भाग्यवंत पियुसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या पवित्र सोबेच्या जागृत आनी उर्बेवंत गोवड्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पोसणा वरवीं आमचो भावार्थ थीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावून हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोच्या देवा आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोच्या देवा आर्गां दितलो,
देवाची देणी केन्नाच विसरचो ना तो बक्षिता सगळीं तुजी पातकां तो पिडेंतलो तुका बरो करता तो मरणांतलो तुका सोडून दिता तो काकलुतीन मोगान तुका भरता मोच्या देवाक आर्गां दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो मोच्या देवाक आर्गां